ओके, सद्याक सगळ्यांक सांजांव विवा फेस्टिवल आनी सद्याक आमी कोरमय आसा. कोरमयच्या गांवांत जे ट्रेडिशनल सांजांव सेलेब्रेट करता. तुमी पळोवंक शकता हिंगा ट्रेडिशनल वे म्हटलेल्या भाशेन ही पुर्वजांची बांय आनी पुर्वजांचे बांय कडेन लोक जमा जालोला कोरमयकार म्हटल्यार जाता. आनी ते सगळे येवन हिंगा सांजांवांचो सेलेब्रेशन करता. आनी तशेंच हिंगा न्ही काजारी आसता. एक ट्रेडिशन आसा पळय ते ट्रेडिशनाच्या टायमार न्ही काजारी येता ती उडकी मारता. वजें आसता. तुमी पळोवंक शकता थिंगा वजें दवरलेलें आहा पळय ते. हे पळय हे सगळे वांटा थिंगा वजें बाय पळय भुरगे आसा सगळे सेलेब्रेशनाक उडकी मारता पळय ते. आनी हो ट्रेडिशनल सांजांव म्हटल्यार जाता जो वर्साचे वर्सा सेलेब्रेट जाता पळय तो. आनी तशेंच आतां आमी पळोवंक शकता जे नवे काजारी आसा पळय तो एक नवो काजारी आमच्या फुड्यान आसा बाब मॅकवर्ल्ड म्हणलेल्या भशेन तो आपणाचे बायले बराबर आसा हिंगा. आनी सांजांव म्हटल्यार ते आतां मावडे येता उडकी मारता. बाब फर्स्ट टायम नेवो काजारी म्हळ्यार फर्स्ट टायमूच जालें तुका सांजांव मावड्या येवन. हाव डू यू फील कशें सेलेब्रेशन पयलीं सुवातेर म्हणल्यार हो म्हजो गांव आनी मावाड हो म्हजो खोर्ले. सो म्हाजें पयलें फेस्त जाता. सो पयलें फेस्ताचें करता. सो आमी आतां वर्सान वरोस आमी येता तोयेर सिंगल आसले तेन्ना येताले उडकी मारताले वयता दुसऱ्यांक पळयताले दुसरे नव्या काजारांक वयताले उडकी मारता ते कशें करतात ते. ह्या फावटी म्हजो टर्न. सो ह्या फावटी आमी हे वजें वांटले आनी लादीन केली. बरें दिसलें बरें एक्सपिरियन्स. आनी सगल्यांक हांव सांजांव बावतिसाच्या फेस्ताची उनोलीत कुर्बी दिता. भुरग्यापणार सावन तुवें पळयलां आसतलें सांजांव सेलेब्रेशन. आयज जेन्ना काजार तुमचोय टर्न आहलो. सो हाव डू यू फील लोकांचे मदें बाबा एक नेवो काजारी म्हणून उडकी मारता. हे आमचे गांवचे अशें ट्रेडिशन जे आमी तोयेर येतात आनी हे रोजार करून हे करतात. तूं पळोवंक शकता फाटल्यानूय जायते भुरगे एन्जॉय करतात उडकी मारतात शेअर करतात सगळे. आनी बरें एक्सपिरियन्स अशें आमचे गांवच्या लोकां मदें. आनी स्पेशली गांव बायली जशी की म्हजी बायल दुसऱ्या गांवांत आमच्या गांवांत येयल्या. सो तांकांय फर्स्ट टायम एक्सपिरियन्स उमेदीची हे. आनी हे आनीक चोडोंक जाय आनीक लोक येवंक जावो. कशें पळयता की जेन्ना आमी ह्या काळान आसा आनी थोडे कडेन सांजांव दुसरेच भाशेन करता पूण हें ट्रेडिशन आजुनूय सांबाळून दवरलेलें आसा. स्पेशली कोरमयकारांनी आजुनूय आदल्या भाशेन जें जाता पळय तशें जाता. हय जायते न्यू वेज येयल्या सांजांव सेलेब्रेट करपाचे. पूण आमी जाता ते भाशेन सांबाळूंक ट्राय करतात आमी गांवकार. स्पेशली आमचे एल्डर्स जे आहा ते एवरी इयर ते मेक इट अ पॉयंट की एजोय युथा मदें हे स्प्रेड जावपाक हे ट्रेडिशन. सो दॅट वी कूड कॅरी इट फॉवर्ड. सो बरी आतां स्लोली जाता युथाय मदें जायते युथूय तुमी पळयतले फाटल्यान आसात. सो बरी वयतात जातात. आतां न्यू अशीं वर्सां वयतात अशीं न्यू भाशेन येतात. तेच भाशेन ट्रेडिशनली थोडे आमी करतात ते बरें. वॉट इज अ मेसेज ऑन टुडेज सांजांव सेलेब्रेशन टू दोज हू सेलेब्रेट सांजांव टुडे? कोण सांजांव आयज आमचे सांजांव म्हटल्यार सांजांव बातिस्ता भाशेन तेणें जेजूक वाट तयार केली. आपूण उणो जावन आपूण हंबल जावन तेच भाशेन जायते फावट आमी दुसऱ्याचें चिंतनासतना आमचेंच चिंतता आपलीच वाट बरी म्हणटा ते. सो आमी सांजांव बातिस्ता भाशेन दुसऱ्यांचे पयलें चिंतप दुसऱ्याचे ती हें आसप कितें म्हणटा ती दुसऱ्यांचें चिंतप म्हणजे दुसऱ्याची हें म्हणजे कशें हेल्प करूंक जाता कितें करूंक जाता तांकां तें चिंतोंक आसूं जाय न्हू आपल्याकूच हें करतात तशें. ते भाशेन आमची वागणूक जावंक जाय. हो आशिल्लो मॅकवर्ल्ड जो आयज नेवो काजारी म्हणून हिंगा आयिल्लो आनी ट्रेडिशनल कोरमय सांजांव सेलेब्रेशन करता तें पळोवंक शकता तुमी. आनी सद्याक तर सांजांव सेलेब्रेशन्स आनी एवरीबडी इज एक्सायटेड एंड एवरीबडी इज सेलेब्रेटिंग इट.